निवऱ्याच्या खजनाची स्थिती सध्या त्याची देखरेख सारखी जाऊ नाशिल्ल्यान खूप वाईट झाल्या. अक्षसाकून नेवऱ्या मेरेनच्या 7 किलोमीटरच्या ह्या बांदाक जायते कडेन व्हड खावटी पडिल्ल्यान उदक सगळे शेतांनी न्हय जाल्यार गांवांत लेगीत भितर सरला. हे बेपरवायेक जापसालदार आशिल्ल्या नेवरा ओग्रांत खाजण टेनंट असोसिएशनाचे वेवस्थापकीय समितीक सध्याक मामलेदारांनी बरखास्त केल्या. नेवरीची खाजण कृती फाटलो बरोच तेप हे विशीं संघर्श करताली. हांगाच्या टेनंट असोसिएशनाच्या दुर्लक्षाक लागून ही स्थिती आयज आयल्या. बांदाची देखरेख जावंक नाशिल्ल्यान ताका स कडेन खावटी पडल्यात आनी उदक शेतांनीच न्हय जाल्यार गांवचे शाळेंत आनी पंचायतींत लेगीत पावला. ताका लागून भलायकेचे प्रश्न उप्रासल्यात. शेतकऱ्यांक तांची शेतां रोवंक मेळनात देखून ह्या म्हयन्याचे 5 तारखेर तिसवाडीच्यो मामलेदार सपना बांदोडकार हांणी ताची पळोवणी करून ही समिती बरखास्त केल्या अशें संघर्श समितीचे वांगडी रामराव वाघ हांणी सांगलें. 1-2 दिसां आदीं आमच्या तिसवाडीच्या मामलेदारान नेवरा खाजन जे बुडलां त्या कारणाक लागून ठपको दवरून आज ही नेवरा खाजनाची जी टेनंट असोसिएशन जी मॅनेजींग कमिटी आशिल्ली ती बरखास्त केल्ली आसा 5 तारखेक मार्चाच्या एक ऑर्डर काढून. तांचेर तांणी असो ठपको दवरला की तांणी बेपरवाई दाखयल्या. जेन्ना डिसेंबरान मामलेदारान ऑर्डर इश्यू केल्ली की हांगा मनशाची पावणी जावपा ना कित्याक शेतां बुडल्यात ताका लागून मनशाची पावणी करप ना आनीक कोणाकूच मासेमारी करपाक मेळपाची ना पूण तरी देखील हांगा मासेमारी चालूच आशिल्ली. आनीक मामलेदारान हांगा स्वता येवन इन्स्पेक्शन केलें आमच्या वॉलंटियर्सांनी इन्स्पेक्शन केलें. पुलीस बंदोबस्तान हांगा खूब फावटी आमी हांगा लोकांक नुस्तें मारतना धरलेले आसात तांकां दाखयल्ले आसात. आनी हें सगळें करतना दुसरें म्हटल्यार बांदाची कांयच देखभाल ह्या समितीन केल्ली ना आनी ताका लागून आज हो जो 7 किलोमिटर सुमार जो बांद आसा जो आक्षी पासून नेवरा सुद्दां पसरला नेवरा खाजनाचो त्या बांदाक स कडेन मोठी मोठी अशी भगदाडां खावटी म्हणटा जी आमी ती पडलेली आसा आनी ताका लागून हें उदक ह्या सगळ्या अख्ख्या खाजनान भरलां आनी तें आज गांवां मेरेन पावल्लें आसा. आनी हांगसर जें लागींच जें स्कूल आसा दयानंद आर्य हाय स्कूल त्याच बरोबर ही जी पंचायतीची बिल्डींग आसा त्या दोनी बिल्डिंगांनी चारूय वटेच्यान आज उदक पसरलेलें आसा आनी हेल्थाची आनी सेफ्टीची एक इशू जो हांगा जाल्लो आसा. मामलेदारान स्वता आपूण जावन ताजेर एक प्रशासक म्हणून आपले अंडर तिस करमळी ग्रामपंचायतीचो तलाटी ताका मॅनेजर म्हणून अपॉयंट केल्लो आसा आनी तो टेनंट असोसिएशनाचें काम आपूण हाताळटलो. आनी आमकां आतां अशी आस्त आसा की ह्या समितीच्या अंडर सरकारच्या देखरेखी खाला बेगींतल्या बेगीन हे बांद रिपेर जावचे जी खावटी पडल्यांक 6-7 ती तांणी बेगीन बेग दुरुस्त करची आनी शेतकऱ्यांक मातसो दिलासो दिवचो. टेनंट असोसिएशनाच्या बेजापसालदारपणाक लागून ही घडणूक घडल्या. मामलेदारान हांगा नुस्तेमारी करची न्हय म्हणपाचे काढिल्ल्या आदेशाक लेगीत ह्या असोसिएशनान पाळो दिलो ना. आता हाचेर खर कारवाय जावची अशी मागणी नेवरे पंचायतीचे सरपंच उज्वला नायक हांणी केली. एज अ पंचायत म्हणल्यार आमी प्रोफेसर रामरावान हेजे खातीर खूब केले आनी ताज्या बरोबर आमी आसली. सो आमी लेटर बीन तशें केलां मामलेदाराक लेटर बीन कलेक्टराक लेटर आनी हाजेर हाजेर तेणी एक्शन घेतली पूण एक्शन घेवपाक मातशी डिले जाल्ली आसा. हेज्या पयलीं तर मातशें तें डिजॉल्व जाल्लें जाल्यार बरें जाल्लें. हय कंप्लेन आसताच न्ही शेतकऱ्यांची कंप्लेन आसताच पूण तें आयकनात तें कोणाकूच तें टेनंट असोसिएशन आसा तें कोणाकूच आयकनात. इवन मामलेदाराक सुद्दां ते ऑर्डरीक ते हें करिना. तिणें तिका ऑर्डर काडलेली आसता फिशींग करपाचें ना म्हणून पूण तेंच्यांनी तिच्या ऑर्डरीक सुद्दां मान दिनासतना तेंच्यांनी नेट घालून फिशींग तेंचें चालूच आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार टोनियो डायस पणजी.